भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 115 वळी 15. साम 115 वर्स 15. उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जाण एकल्यांक अशें म्हणटा. सर्ग आनी संवसार आसलेलो सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्ग आनी संवसार आसलो सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आशिर्वादा देवात हांव देवान येता. मोगाचेनो हो दीस आयचो सकाळी सो आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं कृपे आसूं. तुमी हाता गेल्ली कामां आस पोंताक पावूं दी. आस बरी भलायकी दैवी सक्तीन भरलेलो दीस तुमचो जावं दी. तुमची जिवीत नंदन जावं दी. तुमची मुखामळां परचळूं दी. उतार म्हणटागी सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आशिर्वाद कित्याक इसाकाच्या जिवितांत देवान इतली आशिर्वादां घाली की जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 आमी वाचले. हर एक उतार जायते वेळ वाचला. उतार म्हणटागी कित्याक ताचे धन आनी दिर्वे वाडत वाडत गेले. कित्याक म्हळ्यार देवाची आशिर्वादां इसाकाच्या जिवितांत आसली. त्या खातीर आज हो दीस आमी हो मंगळारचो दीस आराम करता आसतना देवाची आशिर्वादां आज आमी जोड घेवंक जाय. त्या खातीर देवाची आशिर्वादां जोड घेवची जाल्यार ताचेर आमी नदर लावंक जाय. देवाची आशिर्वादां आमी जोड घेवची जाल्यार ताचे सावळेंत आमी रावूंक जाय. देवाची आशिर्वादां आमी जोड घेवची जाल्यार ताच्या मेटांनी आमी चलोवंक जाय. म्हज्या मोगाचेनो बुधवारांत हांव आमी किर्तनां कंटिन्यू सकाळी थावन सांज पर्यंत कितली बावणी ह्या लायनीर आसता. तुमी सकाळी थावन सांज पर्यंत ह्या लायनीर आस कितली बावणी मागण्यान भाग घेतला. कितल्या म्हण देवाचे तो वस्ते आसात तुमी मात्र न्ही दैवी सकत तुमी अनुभव करून घेतला. आज ती आशिर्वादां जोड घेवचो दीस हो जावन आसा की अशें म्हणटा. साम 115 वर्स 11 सर्वेस्परा भियोन चलतले न्हू
सर्वेस्पराची विस्वास दवरा तो तांचो आधार आनी ताची ढाल सर्वेस्पर आमचो उगडास करता तो आमचेर आशिर्वाद घालतलो इस्रायलाच्या घराण्याचे तो आशिर्वाद घालतलो आरोनाच्या घराण्याचे तो आशिर्वाद घालतलो तुझ्या घराबेचेर तो आशिर्वाद घालतलो हांगा म्हणटा पळया इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो तर म्हज्या आनी तुझ्या घराबेचेर तो आशिर्वाद घालचो ना गी कित्याक आमचो देव आशिर्वाद असो देव जावन आसा परतून म्हणटा की सर्वेस्परा भियोन चलतलेचेर तो आशिर्वाद घालतलो आज तूं आनी हांव त्या देवाच्या भिरांतीन पातका पाटकन एक बरें जिवी जिव नितळ जिवी जियेत आसतना ऑटोमॅटिकली देवाची आशिर्वादां तुज्या जिवितान आनी म्हज्या जिवितान देंवोन येतात कितली साक्षी तुमी आयकला जावं फुडो कित्याक हर एक घडी आमच्या मागण्याक आमचो देव कान दिता उतार परतून म्हणटा की वर्स 14 सर्वेस्पर तुमची संख्या चडो तुमची तशीच तुमच्या भुरग्यां बाळांची सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो आमची जबाब सकाळीच्या वेळा सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो म्हणया आमी सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो सगळ्या आमच्या कुटुंबाच्या मात्र नाही सगळ्या संवसारांत असल्या दुखा गळून कष्टोच्या इरारान असल्या अस्कत जाल्ल्या हर एक कुटुंबाचेर सर्वेस्पराची आशिर्वाद दिवचे तर म्हणया सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो ह्या वेळार कष्टोन पिडेन वळवळून आयच्या दिसा कोणाचे ऑपरेशन आसा अनवरक सांपडला तसले जण एकल्या बाबण्याचेर सर्गीची बेसांव दिवन तर म्हणया सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो आज मागता आसतना म्हणया आमची मुखामळां परसळूं दी आमी हातागल्ली कामां पोंता पावच्या खातीर आमची जिवीत बदलावणची जावन सर्गीची बेसांव दिवन तर म्हणया सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालो ह्या लायनीर आसा जण एकल्या खातीर तुमी म्हणला सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं त्या खातीर तुजी ती आशिर्वादा ह्या आयच्या दिसा देवून येतालीच कित्याक तुवें एक उतार उसारले सर्ग आनी संवसार असलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर सगळ्या तूं खंय कामाक वयता तुज्या बॉसाचेर कंपनीचेर सर्गीची बेसांव दिवन खातीर आज आमी मागला त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया एक घडी देवाक स्तुती करया कित्याक ताणें केल्ल्या अजापाक असर्याक कित्याक ताची आशिर्वादां रात्री दीस आमचे देवून आयला हर एक दीस आमचो देव आशिर्वाद आमकां भरून आसा बापा तुज्या दैवीक कृपेन तुवें भरलाय तुज्या मोगान आमकां तुवें भरलाय तुजी काकूळ तुवें आमचेर वतयलाय तुज्या दैवीक मोगान तुवें आमकां भरल्या खातीर घास जाता हांव तुका अर्घा दिता बापा बापा तुज्या विस्वासी मोगा खातीर तुज्या दयाळ्या खातीर तुज्या काकुती खातीर आमी तुका अर्घा दिता रात आनी दीस तूं आमचो मोग करनासय सांडल्यार कोणेय तूं आमकां सांडिनाय विसरल्यार कोणेय तूं आमकां विसरनाय सम्यात तितलो मोग तुवें आमचो केलाय त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा काळज जाता हांव तुका आमी अर्घा दिता वाकंटा दिनवासता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा गे भोव अपुर्वें मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 मातये प्रमाणे शुभवार्ता 28 वळी 18 आमकां अशें म्हणटा गे जेजू लागीं येवन जेजू लागीं येवन ताचे लागीं उलोवन म्हणालो गी तांचे लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो गी सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या उतार पळय म्हणटा गे जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला आपल्या शिशा लागीं जेजू येवन म्हणा लागलो गे सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला कित्याक उतार उसारता म्हणल्यार एक घडया आमी हांगा खंय दंत चक्रत्यान 29 वळी 30 आनी 6 Acts of Apostles chapter
9 वर्स 36 एकडे वाचया आम्ही या वेळार आणि जोप्पा शहरांत आणि जोप्पा शहरांत तबीता नावाची एक भावार्थीण आसली. एक भावार्थीण आसली. जोप्पा शहरांत तबीता नावाची एक भावार्थीण फर्स्ट पाउंड जावन आसा. एक भावार्थीण त्या स्वातर असते, भावार्थीण असते. मुखार आपली सगळी जिणी तिने आपली सगळी जिणी तिणे बऱ्या कामांनी आपली सगळी जिणी तिणे बऱ्या कामांनी आणि दयाळ करण्यानी खर्च केली. फर्स्ट ती भक्तिवंत, दुसरी ती जिणी दयाळ करण्यानी आणि बऱ्या कामांनी तिने खर्च केला. 3 पॉइंट हांगा आसा. फर्स्ट पॉइंट तिने बरे जिवीत केले, देव बिरांती दिली. दुसरो पावंडो तिने बोऱ्यो करण्यो केली. तिसरो पावंडो दयाळ करणी तिने केली. कित्याक म्हळ्यार वर्स 3 आणि 30 आणि 9 39 वर्स एकडे वाचया आमी. पेत्रो धाडलेल्या बराबर उठावटी आयलो. तो थंय येवन पावतस ताणी ताका माळयेच्या कुडाक आपोवन वेलो. समेस्त विधवी ताचे भोंवतणी वेडो घालन. दोकरा ती जिवंत आसतना आपणाक शिवून दिले दगले आणि शेले ताका दाखोवन विलाप करूंक लागलो. कित्याक तिची जिवितान फर्स्ट एक बरे करण्यानी असली, देव बिरांती असली, बरी करण्यो दयाळ करण्यो तिची जिवितांत असली. म्हज्या मोगाचेनो जेन्ना ती मरण पावले वेळार तिचे दगले दाखोवन सगळ्यो स्त्रियो विलाप करतल्यो. म्हळ्यार ती जिवंत आसतना तिने शिवून दिले दगले, तिने शिवून दिले शॉल, वॉट एवर तिने कितें केला बऱ्यो करण्यो ते दाखोवन पेद्रू कडेन सगळ्यो स्त्रियो विलाप करतल्यो. म्हज्या मोगाचेनो एक दयाळ करणी तबीताच्या जिवितांत किती व्हडले असर्या करूंक लागले पळया. त्या खातीर आमच्या जिवितांत फर्स्ट हे वरस प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनो जिबले वचचे वरस दयाळ करणी आसूंक जाय. मागणे आमी 6 घंटे कर्ण आमी कोर्टान उबे कर्ण त्या मनशाचो मानभोंग काडटा जाल्यार आमचे मागणे खंय आसा म्हणून चिंतूंक जाय. परतून या आमी थंयच या 30 आणि 6 36 वळी परतून 22 ओळ 30 आणि 6 एकडे वाचया आमी. आणि जोप्पा शहरांत तबीता नावाची एक भावार्थीण आसली. आपली सगळी जिणी तिने बऱ्या कामांनी तिचे सगळी जिणी बऱ्या कामांनी जावं फॉर कितल्या घंटे मागणे केला ते कळीत ना. बरे काम तिचे जिवितांत असते, बरी करण्यो तिची जिवितांत असते, दयाळ करणी तिची जिवितांत असते, उदार मौन तिची जिवितांत असते, हेरांक कितें दिवचे काळीज तिचे ते असते. कोणाक पांगरूंक ना तांकां बरो दगलो म्हणून शिवून तांकां थंड खायनाशे तांकां पांगरूंक ताची मुस्ताकी जावन ती कितें तरी दिताली. म्हज्या मोगाचेनो आज तिची जिवितांत देव एक वर्ती काम करता पळय. हांगा म्हणटा गे ओळी 40 आमी वाचया. ओळ 40 आमी वाचया. पेद्रून तांकां सक्तांक भायर धाडली आनी दिमेर पडून मागले. उपरांत तो त्या मोड्याशी घोवन म्हणा लागलो की तबीता उठ. तिने आपले दोळे उक्ते केले. पेद्रू पळोवन ती उठोवन बसली. पेद्रू पळोवन ती उठोवन बसली. म्हज्या मोगाचेनो पेद्रू दिमेर पडलो आनी देवा लागीं मागोंक लागलो आनी म्हणालो की तबीता उठ. तक्षण तबीता दोळे उक्ते केले आनी पेद्रू पळयले. म्हज्या मोगाचेनो पावर एंड अथॉरिटी जेजू म्हणालो की बापान सर पदवी म्हज्या हातान दिला आनी तीच पदवी जेजून सगळ्या आपल्या शिष्याक वांटून दिले. तसो पेद्रू जेजूक 3 पुढे नेकारलो. तो सिमाव पेद्रू म्हज्या मोगाचेनो तबीताच्या मोडा लागीं वेता, दिमी घालता आनी म्हणटा तबीता उठ. एकच मागणे जेजू आयकता आनी तबीताचे दोळे उक्ते करता. तबीता पेद्रू पळोवंक लागता. जावं 2 सायड आसा त्या सुवातेर. एक पेद्रूच्या जिवितांत एक वर्ती एक सकत आसली. पेद्रूच्या जिवितांत जेजूचे मोगान त्याचे काळीज नासतले. हर एक रात आनी दीस जेजू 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 जेजू. दुसरे तबीताच्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो दयाळ करण्यो ती जिवितां आसत्या कारणातीर 2 सायडींतल्यान वर्ती अचापा त्या सुवातेर घडली. म्हज्या मोगाचेनो
ह्या वर्सा आमी दयाळ करणी करया. नैगी 2024 आसली कोर्ट केस परतून 25 मनशेरी मुंदर घेवन वेचे नाका. 2024 आसले डायवोर्स 2025 मनशेरी आमी घेवन वेचे नाका. तबिताच्या जिवितांत असऱ्या घडाची जाला तिच्या पाटली गडिता पळयले वयस जाला तिने बऱ्यो करणे केली आनी सगळ्यो विधव्यो दोळांत दुका गळयताल्यो. कित्याक म्हळ्यार तिने शिवण दिल्ली ते दगले दाखोवन पेद्रूक म्हणटाली की हिणे बरी करण्यो केला. कित्याक मरण फौज जाला इतले दयाळ करणी तिने केला. म्हज्या मोगाचे न्हू एकल्याचे सुरसुरे हांव म्हाका हार्ट अटॅक जाल्ल्या वेळा हांव घरा येवन हांव एक सुवातेर मागण्याक गेल्ल्या वेळा 2-3 म्हयन्या उपरांत एक भयण दोळांतली दुका घालून म्हणा लागली की ब्रदर आज म्हजो पूत कंप्लिटली चेंज जायचें जाला. एक नवें जिवीत जिवन हे भाग्यवनपण जिवीत चेंज जाला. ह्या चॅनलांत आयले देवाचे उतार रातांनी दीस तुमी दिले. जेन्ना हार्ट अटॅक आयले म्हूण तुमकां कळ्ळें हांवें कंटिन्यू 15 दीस उपास करून मागले. कंटिन्यू तक्षण त्याच दीस दोळ्यान ते दुकान मागले की सोम्या आज वांसा या बाबा एकल्यांचे मागणे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणाकी म्हज्या कोणाच्या दोळ्यान त्या दुका गळयतली जावंक नसो, कोणाकी कश्टां घालतली जावंक नसो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू बरी करण्यो आमी करया. आमच्या एकलो कोणा म्हणे दोळ्यान ते दुका गळून ह्या मनशान बरी करण्यो केला, ह्या मनशान बरें केलां. देवा ताका वांसय म्हणला देव खंडीत जावं त्या कश्टाच्या वेळार त्या मनशाच्या आदारा पावता. न्हय दुसऱ्यांच्या तोंडांतल्यान खंयच्या थराचो मनीस हो कसलो मनीस हो तसली उतरां आमी घेवची नाका. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या सैऱ्यादारा मदें आमच्या कुटुंबामध्ये आमच्या कुटुंबाच्या सण्या मध्ये जावं गोवान बायले कसलो मनीस काय कित्याक ह्या व्यक्तीला काजार जालो. जावं स्त्रियेन गोवान आपल्या बायलेक खंयच्या थराची स्त्री गायी असले उलोवणे येनाशे आमी 17 करया वर्सां 2024 कितें जालां सगळें विसरोव्या. 2025 एक दयाळ करण्याचे, एक माया मोगाचे, एक सोंसणीकायेचे तशेंच उदार काळीज देव आमकां रचून दिवं. कशें तबिताच्या जिवितांत तिणें बऱ्यो करण्यो केली तसो देव तुका आनी म्हाका आज आमची काळजां मनां बदलून आज कोणाक कश्टांत आसा तांकां आदार दिवं. मात्र न्ही कोणाच्या दोळ्यांत दुका गळटा तांची दोळ्यांत दुका पुसूं. पयल्यान पयलें तुज्या घोवाच्या दोळ्यांतल्यान दुका गळोवंक दिनाका, तुज्या बायलेच्या दोळ्यांत दुका गळोवंक दिनाका. आज तुज्या घोवाक कश्टां घालिनाका, तुज्या बायलेक कश्टां घालिनाका. कित्याक कितेंय सोडून येत जालां थंयच तितवून एक दीस तुज्या बायलेन तुज्या कश्टाच्या दिसा म्हजो घोव आपुरबायेचो मनीस म्हाका ताणें कश्ट होवंक ना, म्हज्या कश्टाक ताणें आदार दिला. त्या खातीर देवा म्हज्या घोवाक बचाव कर म्हूण एक उतार म्हणलें वयसला. तुज्या बायलेचें मागणें तुका परतून नव्यान बोलाकी दिता. जर तुज्या घोवाचें मागणें स्त्रिये एकच उतार एकच देवा म्हज्या बायलेक आज बचाव कर. कित्याक म्हज्या बायलेन सगळें म्हज्या जिवितान बरेंच केलां, सूख दिलां. एक मागणें पुरो. त्या खातीर जें कितें आमी फाटीं जालां सगळें विसरोव्या. तबिताच्या जिवितान करण्यो बरी केल्ल्या कारणा खातीर सगळी विधव्यो म्हणा लागले की कित्याक हे तबितान शिवण दिल्ल्यो दगल्यो. त्या खातीर आज तिणें वांसाचेच देवान तांचे सगळ्यांचे मागणें आयकून थोड्या दिसाक म्हणी तबिताक जिवंत उठयलें. त्या खातीर आज आमचे दोळे धांपया ह्या मागण्यान मागया. देव विस्वासी, देव काकुदार आमकां एक निर्मळ काळीज दिवं दी. आमी बाय जायते वस्तू आमी हेल्प दान धर्म करता जाल्यार ताच्यानकी पयले आमच्या जिवितान तुज्या घोवाच्या जिवितान बरी करण्यो करची, तुज्या बायलेच्या जिवितान बऱ्यो करण्यो करची. इम्पॉर्टंट बरें कुटुंब ह्या वर्सां आमी बांदून हाडीचे. ह्या वर्सां हे भावार्थाचे कुटुंब आमी बांदून हाडीचे. ह्या वर्सां देव विरंतचे कुटुंब आमी बांदून हाडीचे. सगळीं दोळे धांपया आनी प्रत्येक तरा पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या सकाळीच्या वेळार मागून घेवया. सर्गीची सकत
आम्ही जण एकले अनुभव करून ह्या वेळार म्हण ह्या वेळार पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या आमच्या जिवितात देवने म्हणून उत्साहान म्हण ह्या वेळार पवित्रज्ञा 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 कृपेच्या म्हज्या जिवितांत काळजांत पिडार कर पवित्रज्ञा कृपेच्या पवित्रज्ञा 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 कृपेच्या म्हज्या जिवितांत देवने काळजांत पिडार कर पवित्रज्ञा कृपेच्या हालेलुया सकाळच्या वेळा त्या सम्यक अर्घा दिवन म्हणया वेळार हालेलुया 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 सर्गेच्या मोगाळ बापा सकाळच्या वेळार आम्ही मागता बापा एक निर्मळ काळीज आम्हा सर्वांक आमकां रसून दी उदार काळीज बऱ्यो करण्यो करचे एक निर्मळ काळीज आमकां रसून दी आमच्या भितर असते थोडी खोट्यो संवयो काळोखाची पदयो अनकाराची सकत आमच्या भितर असतो राग आमच्या भितर असतो द्वेष आमच्या भितर असतो मसोर आमच्या भितर कितें आसा हे सगळे मेळेपणास काण ओर बापा बापा आज एक नितळ जिवीत जिवो आमकां करपा लाभय आमच्या कुटुंबांत एकामेक होंदवून जिवो आमकां आदार दी बापा बापा मागता कुटाम कर आमचे भाग्यवंत कुटाम बापा कर आमचे जिवीत नितळ बापा सगळ्या वायटांतावन आमकां निवार बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवानच आमकां आशिर्वादीत कर बापा बापा सर्ग आनी संसार असलो देव तूं जावन असे आशिर्वादीत कर आमी भायर भितर वता आसतना आशिर्वादीत कर आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वादीत कर आमच्या कुटुंबाच्या सणांचेर आशिर्वादीत कर आमकां कोणी वायट केला तांचेर आशिर्वादीत कर बापा प्रत्येक तर आमी हाता गेल्या कामाचेर आशिर्वादीत कर बापा आमच्या भलायकेचेर आशिर्वादीत कर बापा सगळ्या आमच्या जिविताक तुवेंच आमकां आशिर्वादीत करूंक जाय मागता हांव बापा आज आयसीयून वेंटिलेटर मरणाच्या तणीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या कश्टांतल्या आनी अनवराक सांपडल्या इरारेक वळख जाल्या आज कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणाची विजा येवचेर आसा कोणा पारगांव तुसचे पैण आसा कोणाच्या घरा आज कार्य चलोवन आसा बापा ह्या जण एकल्याचेर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची आशिर्वादां वताय बापा बापा तुजी भुरगीं आमी ह्या सकाळचो उलो मारता ह्या दिसांनी तुजें उतार परत परत उसार नसा तुजें उतार आयकोन आसा बापा आमच्या शिरांनी आमच्या कुडींनी आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी तेच गटाय बोळ सकत लाभय इसाया प्रवाद्या पुस्तकां 40:20 म्हणटा की प्रत्येक तरां तसो सर्वेस्पो देव तुका सकत दितलो आनी आदार दितलो आनी बोळ दितलो सर्वेस्परा बापा आज आमी मागता हर एका कश्टांतल्या दुबळीकायन जियेतल्या घरदार नातल्या हर एकल्या भाव भयणीची काकूत कर आज जण एकल्याचे दाय दकय आज मागता बंदेंत असल्या जैलांत असल्या कोर्टांत आज उबे जातल्या हर एकल्या भाव भयणीची काळजा मना बदली थंय तुजो दैवीक आत्मा देवन येवन हर एकल्याची काळजा मना परिवर्तन जावन परतून लांबोवची केस वडणोरची केस तुज्या आत्म्या द्वारी राजी संधानाची सकत त्यासवद देवन येवन दी म्हणून आनी एग्जामीच्या हर एक भुरग्यांचेर सर्गीचो पवित्र आत्मा देवन येवन तसो पवित्र आत्मा तांकां जाणवायन आनी प्रत्येक गिन्यानांत वाडोवन दी म्हणून ह्या सकाळच्या वेळार आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता आमेन मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी देव तुमकां बेसावांनी भरूं दी देव तुमकां कृपेनी भरूं दी
हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या पोटांत एक गुळो जाल्लो आनी ते कितें जावयेत गी म्हणून म्हाका जायती भिरांत दिसली आनी हांव डॉक्टरा लागीं चॅकअप करूंक गेलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी सगळे म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून बवरतान मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां सगळे म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल येयला आनी तो गुळो नपैंत जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 3. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका एका कामा खातीर हांव ट्राय करनासलें आनी म्हाका बरें काम मेळचे खातीर सदांच मागून आसलें. म्हाका इस्कॉलांत एक इंटरव्यू वचूंक आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन म्हाका तें काम मेळचे खातीर बवरतान हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका जाय आसलेंच काम देवान फावो केलें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 1. सर्वेस्परा, सगळे म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां, सगळी तुजी विजमितां हांव वर्णितां. मोगाचेनो कीर्तन आमी आज वाचचेना कित्याक म्हळ्यार आज प्रॉमिस वर्ड 7:15 थावन सुरू जाता. त्या खातीर कीर्तन आज वाचना कित्याक जायती कीर्तनां वाचल्यात तुमकां उडास आसा. त्या खातीर प्रॉमिस वर्ड आज 7:15 सुरू जाता. बरें बरोवन घेया. घरांत कितें टायम आसता बरोवन घेया. ऐका एटलिस्ट अर्दे वर तुमच्या घरांत मोबायल ऑन दवरा. कित्याक सांगता म्हणल्यार देवाचे उतार प्रकाश यूट्यूब इम्पॉर्टंट न्ही. यूट्यूब फाल्यां बंद जावंक फुरो. प्रकाशाक वचूंक जायना जावंक फुरो. बायबल तुमच्या घरा आसा. ओबा घेवन कुरीस तुज्या घरा आसा. त्या खातीर बायबलाचो मोग करा. बायबलाचो मोग करा. येवक्रिस्तांतलो जेजू हर एक येवक्रिस्ताचें बलिदान आमच्या फिरगेचें हर एक सकाळी सांजेर मिसाचें बलिदान आसा. आज व्यक्ती इम्पॉर्टंट न्ही. तस जिविताचो उंडो सर्गितांव देवन येयलो जिव उंडो तो व्हरतो जावन आसा. त्या जेजू हर एक दीस आमी घेवंक जाय. हर एक दीस घेवंक जाय. त्या खातीर आमची काळसां मनां उस वाडूं दी. कित्याक इतले टेस्टमनी हांव तुमकां सांगता गलते आसा लोकांची. कित्याक म्हणल्यार कित्याक येवक्रिस्त येवक्रिस्त येवक्रिस्त. म्हज्या मोगाचेनो सांताचें जिवीत तुमी पळयलां. येवक्रिस्तांची बळवंस जाली. बागेवन सांत आंतोनीन जदना साक्रामेंत उबारलो. गाडवान दिमे घाले. म्हज्या मोगाचेनो आमची काळजां येवक्रिस्तांत लासूंक जाय. येवक्रिस्तांत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो अनाउन्समेंट केल्या प्रमाणे 15, 16, 17 सगळ्या उडपी दिवसीन कुंदापूर कोटेश्वर कटकेरे म्हणल्या सुवातेर 3 दीस आमची रितीर आसा. ह्या रितीरे खातीर कंटिन्यू 1 हप्त्यातर मागून आसा. म्हज्या मोगाचेनो बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार, शनिवार, आयतार, सोमार, मंगळार आज 7वो दीस आमी बायबलाच्या विशयान कीर्तना विशयान वाचले. आज 7वो दीस बासुणे विशयान वाचता. म्हळ्यार कीर्तन सगळे मुख जालें. बासुणे विशयान वाचता. जायती बासुणी देवान आमकां केल्ली आसा. तसो देव आमच्या जिवितांत ती बासुणी पूर्ण जायशे हे ताच्या उतरान आमकां बळवंत करूं दी. कार्मेल आश्रम कटकेरे कोटेश्वर ऐकया 15, 16, 17 तारखेर सांजे 4 ते 7 येया. व्हडा संख्या तुमच्या कुशीनाल्या शेजारी आसता. घेवन येया तुमच्या वेकला आनी 3 दीस सुमेची अग्नी सगत अनुभव करया. विशेष पिडेवंतां खातीर, कामनांतल्या खातीर, गरजेवंतां खातीर, रिणांत आसत्या जण खातीर मागणें, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर 3 दीस आमी मागतले. हांव दुसरे याजक त्या सुवातेर आसतले. येया सांगा एकामेकाक. येया व्हडा संख्यान आनी सुमेचे सकत अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरा वर्साची पयली रेसिडेन्सी रिट्रीट ताबोर आश्रमांत 19, 20, 21, 22 4 दीस म्हळ्यार आयतारा सांजे 4 वरां थावन बुधवारा दनपरा 2 वरां पर्यंत येया. वर्साची पयली रिट्रीट गोवा, सिंधुदुर्ग डायस इवन खंय थावनी तुमकां इजी आसा येवंक. आनी वर्साची पयली रिट्रीट 3 दीस सुम्या सांगात रावया. तशेंच विरार, नायगांव, नार्ला सुपारा, इवन दहिसर, बैंदर त्या सुवातेर आसल्यांक राजवडी म्हूण तुमी आयकलां. राजवडी कार्मेलाइतांचे एक रिट्रीट आसा. त्या सुवातेर वसाय ताव लागीं आसा. तुमकां त्या सुवातेर हांव ताबोर येवंक जायते कश्ट पडटा जाल्यार ह्याच म्हयन्याच्या 31 फेब्रुवारीचे 1, फेब्रुवारीचे 2
हे 3 दिसाची रेसिडेन्सी रिट्रीट दवरला म्हळ्यार शुक्रार शेनवार आयतार शुक्रार सकाळी 8:30 वरां तावन आयतारा 4 वरां पर्यंत त्या रितीन एक ह्या नंबराक तुम्ही क्विकली कॉन्टॅक्ट करियेत 9226948264 विनालय रिट्रीट सेंटर दुरस्तेच्या कामात असल्या कारणा खातीर आमी रिट्रीट राजवडी दवरला त्या खातीर 9226948264 ह्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करून वेगळी तुमची नांवां दाखल करा मागता आमी ह्या ब्रेसरा तशेंच म्हज्या मोगाचें कावन्सलर हांगा आसतले कावन्सिलींग आसतले आनी तशेंच डेलिव्हरन्स इनर हिलिंग सर्वीस 7 o'clock to 9:15 पर्यंत आसतले देव आम्हा सर्वांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरूं दी थोड्याच वेळांनी 7:15 परतून आराधना सवे भासवणी आमी उसारतले भासवणी दिलो देवच आमकां राखूं दी सांबाळूं दी आशिर्वादीत करूं दी आमेन पराच्या टेस्टिमनी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एक भाव ताच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हजो पूत सुमार 3 वर्सां तावन बोटीचेर कामाक वचूंक ट्राय करतलो आनी जायते फावटी ताणें प्रयत्न केले तरी हर एक फावटी तो फेल जालो त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून ताचे खातीर हांवें मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजो पूत बोटीचेर कामाक पावलो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 21 वर्स 6 तूं ताचेर सदांकाल तुजो आशिर्वाद घालताय तुज्या सन्निधानांत ताका संतोश भरीत करताय एक भयण गोवात थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजो पूत UK रावतलो आनी ताका मेळूंक म्हूण म्हाका UK वचूंक जाय आसलें हांवें जायते फावटी विजा अप्लाय केलें तरी हर एक फावटी विजा रिजेक्ट जाताली तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी आमचे लागीं मागा म्हूण आमचे खातीर मागा म्हणून आमी विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच रिपीट करून आमी मागून आसले सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन कळनासतना ह्या पिटिशना खातीर आमी मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजी विजा अप्रूव जाली देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 18 वर्स 1 सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बोळ एक भयण देवान तिच्या सुनेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजी सून एका एग्जामाक पास जावंक ट्राय करनासलें आनी जायते भियोन तें आसलें त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागचें देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हजी सून बऱ्या मार्क्सान पास जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 17 वर्स 15 पूण हांव म्हज्या प्रामाणीकपणान तुजें मुखामळ देखतलो आनी हांव जागो जातना तुज्या दर्शना वरवीं ददोशी जातलो एक भयण तिच्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजे धुवेक एक ल्हानशें काम आसलें आनी सॅलरी मस्त उणें आसली ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव सदांच मागून आसलें सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें आनी म्हजे धुवे खातीर हांवें मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजे धुवेक एक बऱ्या US कंपनींत बऱ्या सॅलरीचें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 23 वर्स 1 and 2 सर्वेस्पर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना 5व्या सर्वाच्या मैदानांचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता एक भयण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हाका पयशांचे जायते अडचणी आसले आनी जायते रिणांत हांव कश्टोन आसली तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागून आसलें सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें आनी दनपारच्या वेळार पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें विश्वासान जेजू लागीं म्हज्या सगळ्या फायनान्शियल प्रॉब्लेमाक एक वाट उक्ती जावचे खातीर मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी अजापितरान म्हाका पयशांचें हेल्प मेळ्ळें आनी सगळें म्हजें रीण फारीक जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 57 वर्स 7 म्हजें काळीज तयार आसा देवा म्हजें काळीज तयार आसा हांव गायन करतलो आनी किर्तनां गायतलो